मॅडम तुझे नाव कितें? लक्ष्मी नारायण गाव. लक्ष्मी नारायण गोस आणि मदीं बसला तुमचो ह्यो म्हजो मिस्टर. मिस्टर. मॅडम तुमकां कितें प्रॉब्लम आसलेले आनी कितें तुवें आमचे प्रोडक्ट यूज केला? म्हाका हांव आतां माय लायफस्टायलान जाले 8 म्हयने जाले जॉयन जाल्ले आसा आनी माय लायफस्टायलान जॉयन जाल्ले आसा तेन्ना 8 म्हयने जाले म्हाका जॉयन जावन. आतां ट्रेनींग एटेंड करून प्रोडक्टाची सगळी म्हायती घेवन म्हणजे थोडी तरी इतली तरी म्हायती अशी जमली की आपल्या मनशाक तरी दी सारकी प्रोडक्ट आणि हे आतां म्हाजो मिस्टर आसा ताका डायबिटीज आसा आनी तेज्या भायर ताका प्रेशरूय आसा आनी प्रेशर आनी डायबिटीज आसल्या कारणान आत्तां ह्या हालीं धा दिसाचीच गजाल ताका अचानक सकाळ फुडें उठलो आनी जी 2 बोटां न्हू जड जाली 2 बोटां जड जाली म्हणून ताका हातीन ब्रश दिलो तो पडलो म्हणटकूच हांवें ताका बसयलो आनी पयलीं आमचे प्रोडक्ट आसले 95 म्हज्यान हाडलेलो तो ताका फोडलो आनी दिलो. ते दिल्या कारणान ताका कितें जालें तितके पुरतीच थंय उरले मागीर परत एका वरान परत एक 95 दिले ते 95 म्हटल्यार हे न्हू हे 95 हिस्ट्री बसता न्हू उदकान घालून ताका दिली सकाळ फुडें पयलींच ते दिली पयलींच ती दिली आनी तेज्या उपरांत ताका ब्रश बीन केलो आनी ब्रेकफास्ट केलो आनी तेज्या उपरांत परत एक दिलें एका वराच्या भितर म्हणजे 2 दिल्या उपरांत तेजे हात सैल सुटलेले बरें ताका दिसलो तो म्हणपाक आपूण कामाक वयता कामाक वयता म्हणटकूच आमी सांगलें ताका कामाक वचनाका डॉक्टरा कडेन डॉक्टरा कडेन वचपाक तयार ना कित्याक आपणाक बरें दिसलें हेतून बरें दिसलें आमी ते ताका प्रोडक्ट चालूच दवरले आनी तेज्या भायर ताका जॅम्पी तेलान मालीश करता सदां मालीश केल्या कारणान हात तेजो असो चुकून हे तेजे सुबन सुजलेले न्हू ते आतां इल्ले इल्ले कमी जाल्ले आनी हात तेजो आतां वयर बीन येता. ओके पयलीं जेन्ना पॅरलायज स्टार्टींग येयलो तेन्ना हात पयले 2 दीस कसो आसलो तेजो? 2 दीस हाताचो जड आसलो तेजी हातींतली इयरिंग सुद्दां न्हू फूल पॅक जाल्ली. ना आतां बरी आसा आतां सराक विचारूंक शकता सर आतां जो हात कसो आहा? आतां वयर करूं शकता हात तूं? हात सोडी नासतना हात म्हटल्यार हात सोडी नासतना हात वयर करूं शकता इतलो मेरेन. व्हेरी गूड सर व्हेरी गूड. सर तुका आतां आमचे हे प्रोडक्ट यूज करपाक दिला म्हाका दिसता चंपी ऑयलान मसाज करता ब्लड प्युरिफायर दिलेले आहा डायबिटीजाचे दिलेले आहा प्रोडक्ट स्पिरुलिना गोल्ड ताकती खातीर आनी 95 आमचो ज्यूस. सर तुका विचारपाक सोदता आतां आमचे प्रोडक्ट तूं आतां 15 लग कितले दीस जाले? 8 दीस जाले सर प्रोडक्ट यूज करता आज सकयल कर सर असं आतां 8 दीस जाले आमचे प्रोडक्ट यूज करता सर तुका इम्प्रुवमेंट कितें दिसली? फरक दिसलो तुका कितें? प्रोडक्ट दिसलो खूब फरक आहा? तुका लोकांक कितें सांगपाक सोदता की आमचे प्रोडक्ट यूज करपाक जाय लोकांनी पयलींच यूज करपाक जाय जेणे करून बरें दिसतलें लोकांक जिवाक सारकें गजाल आहा? सर लसता सर हेच्या पयलीं केन्ना उलोवंक नासतलो सराक खूब इम्प्रुवमेंट जाल्लेलें आसा कित्याक तेची मिसीस सांगता कित्याक तेणी ताका सांबाळला आहा कळ्ळें आनी हांगा तेंचे सिनियर बसलेले आहा रामाराव सर तेणी प्रोडक्ट लक्ष्मी मॅडमीक इंट्रोड्यूस केलेले बिजनसा बद्दल म्हणून आयज इतलें बरें दिसता की प्रोडक्ट तेंच्या घरा कडेन आसल्या कारणान इमिजिएटली आमचे प्रोडक्ट दिवपाक मेळ्ळे आनी तितून कितें जालें बरें जाल्लेलें आसा. हांव अशें सांगूंक सोदता की सगळ्यांनी हे प्रोडक्ट यूज करपाचे जेणे करून जे आमकां जे पयलीं पॅरलायजा हार्टाचे कसलेय जर एक दुयेंस जावपाक शकता ते पयलीं जावचें ना आमी जर हे जर प्रोडक्ट यूज जर करीत जाल्यार त्या कारणान आमचे सगळे दुयेंसां फुडें वयतली आनी आमी हेल्दी उरतली आनी हे माय लायफस्टायलाक मना पासून हांव धन्यवाद म्हणटा की तेणी म्हाका सरान आमच्या रामाराव सरान म्हाका भितर हाडल्या बद्दल तेंचे काळजांच्यान धन्यवाद कित्याक म्हाका जर आयज जर म्हाजे कडेन 95 नासले आनी हे जर प्रोडक्ट नासलेले जाल्यार हांव म्हाजे घोवाक इतको हे करून दवरूंक शकचें नासलें की तो एका जाग्यार उरता मेन म्हटल्यार म्हाज्या भुरग्यांची हाल जाताले कामाक धंद्याक सगळ्याक आमचे आनी सगळ्यांक घरांक सपोर्ट करपी आमकां तोच आसा तेन्ना हांव सराक आनी माय लायफस्टायलाक मना पासून देव बरें. बरें मॅडम इतलो पावरफूल इम्प्रुवमेंट येयलेलो आसा हांव मागता की आनी सर बरो जातलो जसो आसलो तसो 8 दिसां पयलीं जसो आसलो तसोच जातलो कळ्ळें आमचे प्रोडक्ट यूज करून आनी हे प्रोडक्ट खूब जाणां कडेन पावोन खूब जाणांचे आयज बरें जावन ओके थँक्यू सो मच. चलोवन दाखोवपाचें तुमी हात वयर उखल सर खूब वयर येता आतां पयलीं येना व्हेरी गूड सर ओके सर ओके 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 बाटली उखलपाक मेळटा ओके व्हेरी गूड कॉंग्रेच्युलेशन थँक्यू सर थँक्यू सर.